हॅलो गोंयकारां, जेका आमी वेल्थ म्हणटा तें वेल्थ म्हणल्यार कितें म्हणल्यार धन. तें धन म्हणल्यार कितें? पयशे आसा काय आनी कितें आसा? पयशां बद्दल सांगतलो जाल्यार जे आमी करन्सी बीन ज्यो आयज आमी यूज करतात ते एक मिडियम ऑफ एक्सचेंज आसा. म्हणल्यार वस्तू खरेदी करपाचें माध्यम आसा. आनी तें सुद्दां जरी धन म्हणून जरी आमी तें भरपूर सुद्दां जरी जमयलें जाल्यार तेजे बदलाक ज्यो आमकां वस्तू ज्यो जायो, ज्यो इम्पॉर्टंट आसता, कसल्यो वस्तू चड इम्पॉर्टंट आसा? हवा, पाणी म्हळ्यार उदक, आनी खाण जेवण ह्यो चड इम्पॉर्टंट आसता. ह्यो आमकां त्या पयशांनी गावपाक जायो. तेन्ना त्या पयशांचें इम्पॉर्टंट आसा. हे मेन गोश्टी आसा. हे पयशे आसूंक जाय, पूण पयशे म्हणल्यार खरें मिडियम ऑफ एक्सचेंज, वस्तू खरेदी करपाचें माध्यम. आनी खरें जें वेल्थ म्हणल्यार हो आमचो निसर्ग आसा. तो आमच्या जाणट्यांनी जो नैसर्गीक रित्या बरो आशिल्लो, पूण ताका आमच्या जाणट्यांनी कितकेशे जनरेशना पासून, कितकेशे शेकड्या हजारां वर्सां पासून ताका एक शेप दिल्ली आसा. ही हांगसर बरीं शेतां भाटां, उदकाचे जागे अशे घडिल्ले आसा. आनी ही हांगसर सगळीं झाडां पेडां आशिल्ल्या कारणान, सगळ्याक झाडां पेडां आशिल्ल्या कारणान आमकां बरो ऑक्सिजन गावता, जो सगळ्यांच्याक चड इम्पॉर्टंट आसा. आनी पयली जी संपत्ती म्हळ्यार सामकी गरजेची आमी मनीस जगपाक लागून ती हवा सगळ्यांत बरी उरपाक लागून ती हांगसर जितकी झाडां पेडां जीं आसा हेंचे पासून ही आमकां हवा गावता. आनी जितकी झाडां पेडां बरी दाट आसा तितकें आमचें जें आरोग्य आसा किंवा आमकां जें कितें आहा एक टायर्डनेस येवपाचें जें आसा तें कमी जाता किंवा आमी फ्रेश उरता. हें हवेक लागून जाता. आनी इवन आमच्या धर्मान सुद्दां कितें आमचे ऋषी मुनी आशिल्ले, देव आशिल्ले, हे देवाक सुद्दां हे असो निसर्ग जो आसा तो हवेन भरलेलो आसा, झाडां पेडांनी भरलेलो आसा. तो निसर्ग सदांच आवडटा, कारण थंय देवाची जी प्राप्ती आसा किंवा जें कितें देवाचें जें ज्ञान आसा हे अशें झाडांचे म्हणजे अशें निसर्गाचे कुशीन बसोन तें गावता. आनी दुसरी वस्त म्हणल्यार तें म्हणल्यार उदक. सामकें बरें उदक, फ्रेश उदक. तें गोंयान आमकां बरें फ्रेश वारो, हवा आनी फ्रेश सामकें उदक, जें क्वॉलिटी उदक आशिल्लें. आनी तिसरें आमचें खाण जेवण. गोंयान खूब बरें खाण जेवण, आमचीं शेतां भाटां करून आमकां बरे तरेचें खाण जेवणाची वेवस्था आमच्या जाणट्यांनी करून दवरलेली. किंवा आमकां नुस्तें आसतलें किंवा गोरवां बरीं आशिल्लीं ताका लागून दूद बीन, ही सगळी जी वेवस्था आशिल्ली हेंच खरें मोठें आमचें धन आशिल्लें. आनी हें सगळें सांबाळपाक किंवा तें फुडें वाडोवपाक लागून हें कशें जातालें, कशें फुडें जशें जनरेशनां फुडें वयतालीं. आतां आमी म्हणटा शेकड्या हजार वर्सां पासून हें सगळें चलत येयल्या, कितके जनरेशना पासून चलत येयल्या. हें सगळें चलत येवपा आनी बरे तरेन फुडें जावपाक कारणीभूत कितें आशिल्लें तर ती हांगसरली संस्कृती, कल्चर, जे हितून ते संस्कार आशिल्ले बरे करपाचे तेवूय इम्पॉर्टंट आशिल्ले. एक मनीसपणाचें किंवा निसर्गा कडेन बरें नातें दवरुपाचें, हें देव धर्म मानपाचें. देव म्हणल्यार हे निसर्गान हो देव आसा आनी ही आमी जें कितें करता ही निसर्गाची सेवा आसा. किंवा जी आमचें कल्चर आसा हें सगळें म्हणल्यार म्हणजे हवा, उदक, खाण जेवण आनी आमची संस्कृती हें आमचें मेन धन आसा. आयज आमचे कडेन आयची परिस्थिती सांगता, आयज आमचे कडेन पयसो खूब जाणां कडेन पयसो आसतलो, पूण पयशा बदलाक आयज आमकां बरी हवा एवेलेबल ना, बरें उदक आयज ना, बरें खाण जेवण ना. हे सगळे गोश्टी आमच्यो पॉल्युटेड जाल्या, हेल्थी कांय अशें उरलेलें ना. किंवा आयज आमी गोंयांत रावतलेले, आमकां जागे ना रावपाक, भोंवपाक, घुवपाक जागे ना. किंवा आमी जें कितें जाय तें आमकां खरेदी करून त्या क्वॉलिटीचें गावतलें, ह्योय गोश्टी ना. म्हणून जेन्ना कितें आहा आमी सदांच एक बॅलन्स दवरुपाक जाय. पयशे आमकां गरजेचे आसा, पूण ते पयशे जे कितें आसा आमचें जें कितें करून दवरलां जाणट्यांनी तें पाड करून किंवा तें विकून पयशे जोडपाची ही बुद्धी आमची सारकी न्हू. आमी तें तेजे पासून पयशे जोडपाचे, म्हळ्यार तें जें कितें करून दवरलां तेजे वयल्यान आमी कितें तरी काम धंदे करपाचे. हे विचार कशें आमकां कळटलें आमकां खंयचें काम धंदे, जेन्ना आमी विचार करता, सगळे जगाक पळयतात कशें चलना, कितें कसले वेव्हार आहा, धंदे आसा, ते तरेन आमकां सगळीं उत्तरां गावता. आनी आमच्या हांगसर गोंयांत कितें चलतालें, टुरिजम. त्या टुरिजमान कशें कितें आशिल्लें, आमचो नेचर आशिल्लो, जो आमच्या जाणट्यांनी सजयल्लो नेचर आशिल्लो, आमचें खाण जेवण आशिल्लें, पूण तितून आनी आमचें कल्चर बीन तरी इन्क्लूड केल्लें, तर तो चड बरो जाता आशिल्लो. आनी खरें जें टुरिजमा वयल्यान आमचें
बरें आमचें उत्पन्न किंवा आमचो धंदो बरो चलतालो, पूण तो सारके तरी विचार करपाची तरी बुद्धी आशिल्ली आमच्या लिडरां भितर, जाल्यार आमी तो गांवांनी तो ट्युरिजम पावोवंक शकता आशिल्ले आनी सगल्यांक आमी बरो वेवसाय बरें काम धंदो आमी दिवपाक शकता आशिल्ले, किंवा आमी लोकांक ते भशेन मोटिवेट करपाक शकता आशिल्ले. आमची शेतां भाटां जो आहा निसर्ग आसा तो सारको बरो मेनटेन दियात, ताका एक शेप दियात, ब्युटी करात, ब्युटिफूल करात अशें सांगपाक शकता आशिल्ले. आनी वयता थंय सगळ्याक ट्युरिस्टांक आवडटा आशिल्लें आनी जगाचे बरे बरे ट्युरिस्ट आमच्या गोंयांत येताले आनी आतां ते चड प्रमाणांत येता आशिल्ले. हें विजन आसपाक जाय आशिल्लें. किंवा आमकां खंयचे एक इंडस्ट्री एक लिमिटेड थोड्योश्यो आमकां लोकांक अशे इंडस्ट्री ज्यो आमच्या नेचराचेर सायड इफेक्ट कसले सायड इफेक्ट करपाचे ना, डिस्ट्रक्शन करपाचें ना, अशें आमचें कितें जाय इंडस्ट्री बीन कितें जाय तसलें हाडपाक जाय आशिल्लें एक मिनिमम. किंवा आमचें जें कितें आसा आमचे कडेन कितें नाल्ल आनी कितें नुस्तें हेजे वयल्यान कितें कसले तरी धंदे तयार करपाक जाय आशिल्ले. अश्यो खूब गोश्टी जर पॉझिटीव आनी बरे तरेन चिंतपाक गेल्ले जाल्यार उत्तरां भरपूर गावतालीं. पूण जें धन आहा तें म्हणल्यार हो आमचो निसर्ग. हांव सांगपाचो म्हाजो मेन विशय जो आसा, जो धन आसा, हें धन म्हणल्यार आमचो हो निसर्ग आसा, तो आमी सांबाळपाक जाय. तो विकपाचो न्हू. हे जागे हे विकप हे विकपाक लागून आमच्या जाणट्यांनी करूं ना. हे जाग्यां कडेन आमी हे जमनी कडेन आमी बांदलेले आसा. हे जमनी आमच्या देवदेवस्पणाच्या माध्यमाच्यान अशे हे जमनी कडेन बांदलेले आसा. आमी एकामेका कडेन बांदलेले आसा. कशें आमच्या भावपणाच्या नात्यान बांदलेले आसा, गांवपणाच्या नात्यान, सैरीपणाच्या नात्यान किंवा गोंयकारपणाच्या नात्यान आमी हे जमनी कडेन बांदलेले आसा. जमनी विकपाचो अधिकार आमच्या जाणट्यांनी आमकां दिवना, किंवा हांगसर जी देवदेवस्पणां आहा तिणें आमकां दिवना हें आमी समजपाक जाय. आनी जमनी विकून करता तो धंदो कसलो? आयज जरी जमनी आमचे कमीत आहा, ह्यो जमनी तरी विकली जाल्यार फुडार आमचो कितें, आमचे कडेन उरतलें कितें हेजेर विचार करपाक जाय. आमकां कितें गुलाम जावन जगोंक जाय काय हांगसरले राजा जावन जगोंक जाय? आयची जी परिस्थिती आहा ती आमकां गुलाम करपाची आसा फुडाराक, हेजेर आमी चिंतपाक जाय. हे जमनीच्या बदलाक आमकां कांयच नाका. जें कितें जाय हे जमीन राखोंक जाय. आमकां जर उदरगत करपाक जमीन राखोन करपाक जाय. म्हणून हे जमीन राखपाक काम करा, तेन्ना आमी खरे गोंयकार आसतले. आमकां कितें आयचे पुरतीच जगपाचें ना अशें तरी आमच्या जाणट्यांनी चिंतलेलें जाल्यार आयज हें गोंय आमकां पळोवपाक गावनाशिल्लें. तशेंच जशें आमच्या जाणट्यांनी करून दवरलां तशें आमी फुडाराक आमच्या येणाऱ्या जनरेशनाक तें करून दवरपाक जाय. हें गोंय सांबाळपाक जाय निसर्गा सयत आनी आमच्या कल्चरा सयत, आमचे गोंयकारपणाच्या भावपणा सयत. देव बरें करूं.